हांगा हें जाल्ल्या पयलीं आमकां केपें वयचें पडटालें तोय बी कलेक्टर आसल्यार जातालें ना जाल्यार परत अशें 5-6 पावटी अशें करून जालें अशें तरी आमचे त्रास जाताले. आज तशें ना, कोण मोठो येवं बारीक येवं तें येता लागना जालें डन कामां फटाफट जाता. फटाफट कसलोच सांग्यारात आनी प्रॉब्लेम म्हणटा ना. कॅबी कितले त्रास पडटाले आमकां आनी ते बी गेल्यार मेळ्ळे एकय दीस मेळटा म्हण आसनासली. तूं मुख्यमंत्र्याक कितें सांगपाक सोदता? ताका हांगा दवरतो लोकांक अशीं काम करून घेवची. हो मनीस सामको जाय कित्याक तूं गरीब जागा हो पावणारो. जेन्ना पळय तो डेप्युटी कलेक्टर आमगेले केपें आसले ते केपें आसता तेन्ना आमकां हांगच्यान सगळे आमगेले आमी भाटी पंचायतीच्यान अशें धरून नेत्रावळ पंचायती सगळे लोकांक आमकां केपें वयचें पडटालें. पण आतां हांगा डेप्युटी कलेक्टर हाडलेले आमचे सगळे ह्या लोकांली सोय बरी जाला. आनी हो पळय आतां आमकां कलेक्टर अजय गावडे म्हणून मेळ्ळा तो आमकां इतलो केन्नाय ताका कित्याक लागून एक सिंपल हेका लागून जर फोन केलो जायत ते तो केन्ना फोन करता आनी खरो न्याय दिता आनी खरो सारको कित्याक काम जायना तें सारें बारीकसाणेन घेवन बसता आनी खरोखरच ताका बरी हें आसा. ज्यो FRC केसी आसा नेत्रावळे आसतल्यो नुन्या ह्या भागांतल्यो ते FRC केसी ते वायल्ड फॉरेस्टाच्यो ज्यो केसी आसा त्यो हातीन घेतल्या आसा आनी कोर्ट हो नेत्रावळे घातला. कितपत फायदो लोकांक जातलो आतां? हितूंतल्यान म्हाका दिसता आमगेलो डेप्युटी कलेक्टर अजय गावडे साहेब तो तितूंतल्यान बारीक लक्ष घालून ह्या लोकांक हांगा हे सायडी येवपाचे त्रास जावपाक जायना. वेल्ली साळजेच्यान लोकांक हांगा सांग्यार आपोवपा वाटेचे ते माध्यमाच्यान तेंच्यांनी ते हांगा पळय हें घेतलां खंय नेत्रावळी कोर्ट अशें एक हें घेवपाक ते अशें अति उत्तम. आनी तितूंतल्यान म्हाका दिसता हो आमगेलो अजय बाब तो हितूंतल्यान आमकां तांकां सारको तितू तेंगेले केशीच्यान स्टडी करून तांकां खरोखरच सामकी बरो न्याय दितलो. आनी हें तेगे सामकें तेजे तो उलयता सामको तेगे हितूंतल्यान दिसता ते बरो लोकांली सेवा करता. सुवातेर हांव थँक्यू म्हणटा ज्या मनशान हें ऑफीस सांग्यार घडोवन हाडलें डेप्युटी कलेक्टर ऑफीस ताका हांव थँक्यू म्हणटा. कित्याक हांव जाणा लोकांक कितले त्रास पडटाले केपें वचपाक आनी केपें गेले आसतना वयतरीन ती काम जायना आसली निराशान परत येवपाक पडटालें. पूण सांग्यार कलेक्टर ऑफीस येतरीन इतलें बरें जालें की आमकां एक ट्रान्सपोर्ट आमगे चुकलो बारीक लोकांचो. दुसरें म्हणलें आमगे टायम वेस्ट जाता तो चुकलो. आनी हो डेप्युटी कलेक्टर खरो बरो आनी ताका काम चयलां लोक वयताय कोण ताचे फुडें तो फ्री म्हणटा तो आसना तो सामको बिजी आसता आनी सगळो कोण गेल्यार कोणाकूय तो येवकार दिता आनी काम करून उडयता तेंगेली फटाफट काम करता काम जाता आनी बरें दिसता सगळ्यांचें काम जालें म्हणटकीर. पण हांव केन्ना गेलो आसल्यार ते म्हणटा कितें येयलो रे म्हणल्यार हांव सरा मातशें सरा म्हणलें वचून तूं डायरेक्ट वच म्हूण सांगता तांकां हांव केन्ना बरें हांव डायरेक्ट वयता कोण आसा तेजें आनी कांय ना प्रायवेट आनी कॉन्फिडेन्शियल कांय ना तो ओपन कितें आहा तें उलयता आनी जायते जाण उलयता येता माजरां की तांणी जायते लोकांक हेल्प केल्या FRC हें तें आनी ते लोक खुशाल जावन वयता आपणा ते फायली घेवन बरें दिसता चोवपाक बी FRC केलें हांव मागता ताका देवान यश दिवचें आनी मुखार तेगे पोस्ट वाडचो आनी आमकां सगळ्या सरकारां ताणें सदां हेल्प करीत रावचें म्हणून थँक्यू म्हणून. मुख्यमंत्री आमगे प्रमोद सावंत आसा आनी तेणी स्पेशली तेजी नेमणूक केल्ली आसा. मुख्यमंत्र्याक तूं कितें सांगपाक सोदता? मुख्यमंत्र्याक सांगूंक सोदता ते पयलीं म्हणटा हांव मुख्यमंत्र्या तुका देव बरें करूं आसला ती आमकां एक डेप्युटी कलेक्टर दिल म्हूण आनी इतल्यान काबार करना आनी मागता तुज्या लागीं की ताका आनीक 4-5 वर्सां पूण हिंग सांग्यार दवरचो आनी सगळी काम काबार जातकीर तुवें पळयचें येवन काम काबार जाली ती आनी ताका शाबासकी दिवची आनी ताका पोस्ट वाडयचो कित्याक आमकांय मुखार कितें काम आसल्यार बऱ्या पडटलो. आमगे सांग्यार 2 दैवत आसा एक मिलाग्री सायबीण आनी एक पायगीदेव आनीक अशें म्हणटा की जो प्रामाणीकपणान जो काम करता सांग्यार तो केन्ना खंय खाली पडलो ना. बाबा हेजेर तुगे कितें मत आसा? हांव क्रिस्तांव खरो पूण आमी सगळ्या देवाक मानता. हांव एक मनीस आसा हांव अभंग म्हणपी सगळ्यांगे आमगे हिंदुवांचे वचून चवथी अभंग म्हणपी आनी नाटकां वचपी नाटकां काम केलां
आनी तेजो हांव एक दीस चर्ची लागून कित्याक लागून गेल्लो तो इतलो फेवरा उलयलो की चर्चीच्या की म्हाका बरें दिसलें की सगळे लायक आहा म्हण आनी हांव मागता सायबिणी कडेन आनी पागदेवळा कडेन देवा कडेन की ताका बरें मुखार यश दिवचें आनी तेजेर वेळसांव घालची. सांगपा म्हळ्यार सांगे हांगसर वाठारांत जेन्ना डेप्टी कलेक्टर ऑफीस स्टार्ट जालें तेन्नाच्यान खरें म्हळ्यार सांगे लोकांचें सांगे तालुका जे आसा सांगे वाठाराच्या लोकांचें भाग्य जें आसा हें ओपन जालें. कित्याक कारण पयलीं कितें जातालें की सांगे आनी केपें हांगसर एकूच कॉमन डेप्टी कलेक्टर ऑफीस आसतालें तें म्हळ्यार केप्यां. आनी स्पेशली कितें आसा की वाडे, नेत्रावळी, सालजिणी तशेंच काल्यां ही जी वाठार जे आसा पयस पयस तांकां स्पेशली हांगसर खंय केपें वचपा पडटालें. आनी इतली ट्रॅव्हलिंग आतां जर सालजिणीच्यान सांग्यार जर येतले नाल्यार केपें वयतले जाल्यार तांकां ऑलमोस्ट 2 वर जाय. एक देड ते 2 वर जायच. बसीन जर येतले जाल्यार मायज लागतले. आपल्या गाडी स्वता गाडी घेवन येयले जाल्यार 1.5 ते 2 वर जाय. तरी ते पावतले काय ना ते शुअर ना कित्याक मदीं रस्तो सारको आसना म्हणजे आनी कितें झाड पडटा आनी कितें प्रॉब्लेम जाता. तेन्ना हें सांग्यार जें ऑफीस जें जालें हें ऑफीस जाले कारणान हांगसर आमकां अजय गावडे सारको डेप्टी कलेक्टर मेळ्ळो. आनी स्पेशली थँक्स म्हणपाक सोदता की सांग्यावेलो MLA तशेंच आमचो CM हेणी खंय तरी लक्ष घातलें आनी तांकां दिसलें की सांग्यार डेप्टी कलेक्टर ऑफीस जाय. नाजाल्यार कितें जातालें की बर्डन जें आसा हें सगळें फकत केपें एकूच डेप्टी कलेक्टर ऑफीस आसल्या कारणान सगळी बर्डन थंगसर उरतालें आनी थंगसर चड पेज पडले कारणान लोकांची केसीस सुद्दां आसा लोकांची कामां जी आसा ही जायनासलीं फास्ट. पूण हांगसर जेन्ना सांग्याचें ऑफीस जेन्ना स्टार्ट जालें तेन्ना लोक जे आसा सर्वसामान लोक जाणटेले आनी कोणीय आसा तांकां डायरेक्ट डेप्टी कलेक्टर जो आसा हांकां वचोन मेळपाक तेजी कॅबिना वचोन ताका मेळपाक संद मेळटा. आपल्या कितें गाराणें आसा आपल्या कितें डिमांड जो आसा ते डेप्टी कलेक्टराक सांगपाक मेळटा. अशें केन्ना पयलीं जावं नासलें. केपी सुद्दां हांव एडवोकेट पूण आमकां सुद्दां डेप्टी कलेक्टराक जेन्ना केपी मेळपाक जाय आसलें आमकां सुद्दां मातशें मेळपाक मेळनासलें. पूण हांगसर सांग्यार डेप्टी कलेक्टर ऑफीस जाल्या कारणान सर्वसामान्य लोक जो आसा सर्वसामान्य मनीस जो आसा तो डेप्टी कलेक्टराक वचोन मेळपाक शकता. त्या खातीर मातसो सांग्यार हें डेप्टी कलेक्टर ऑफीस जावन भरपूर बऱ्या पडलें. आनी दुसरी म्हणल्यार FRC केसी ज्यो आसा मागीर नेत्रावळी वायल्ड लायफ सँच्युरी तेंगे केसी आसा हांकां आनी मागीर साळावली रिहॅबिलिटेशन प्रोजेक्ट जे आसा तेंच्यो ज्यो केसी ज्यो आसल्यो ह्यो केसी स्पेशली सॉल्व करपा लागून इतली वर्सां सॉल्व जावनासली त्यो खंय तरी मुखार वचपा जाय म्हणून डेप्टी कलेक्टर जो आसा हेणी पुढाकार घेतलो आनी स्वता पुढाकार घेतलो आनी तेणी थंगसर स्पेशल कोर्ट स्टार्ट केलो. थंगसर केसी ज्यो आसा सगळे केसी थंगसर हियरींग स्टार्ट केले आनी तेंची थंगसर जाता तितले बेगीन सुरळीत जावपाचे ताणें प्रयत्न केलो. FRC जे आसा FRC कितली वर्स जालीं FRC फायल्यो मुखार वचनासलेल्यो. खुद आमची सुद्दां FRC फायल आसा पूण आतां कितली वर्स जालें FRC फायल मुखार वचनासलेली. पूण डेप्टी कलेक्टर जेन्ना हांगसर येयलो तेणें हांगसर मुद्दम जातीन लक्ष घातलें. जे FRC कमिटी ज्यो आसा फॉरेस्ट जे आसा फॉरेस्ट तांकां सगळ्यांक हांगसर आपूण तो मंथली म्हाका दिसता 1 ना 2 तेंची मिटींग मंथली मिनिमम तरी आसताच. आनी तो जाता तितले ट्राय करता की जाता तितले बेगीन सॉल्व जावचें म्हणून. आनी म्हाका दिसता हो जर कलेक्टर डेप्टी कलेक्टर जर हांगसर सांग्यार जर उरलो जाल्यार म्हाका हांगसर भरपूर डेव्हलपमेंट जातलें आनी हांगसर लोकांक भरपूर बऱ्या पडटलें अशें म्हाका दिसता. आतां म्हाका खूब बरें दिसलें आमचो एक रिपोर्टर येवन सांग्याचो भुरगो म्हणजे लागीं क्वेश्चन केलें तें व्हेरी इम्पॉर्टंट हें आसा. कित्याक हें डेप्युटी कलेक्टर ऑफीस हाडपाक जे पद्दतीन आमदारान आनी हांवें काम केलां तें आख्खे आमचे सांगेकार भावां भयणां खातीर. कित्याक आमचें हें ऑफीस पयलें केपें आसलें त्या प्रमाणे आमदार जेन्ना रोहन गांवठी आसलो तेन्ना आमचो तोमास तारीक कलेक्टर आसलो तेन्ना आमचे रिक्वेस्ट केलें की आमचे प्रिमायसीस दी म्हणून मुन्सिपालिटीचें. ते उपरांत आमी कावन्सिलार रेजोल्युशन केलें आनी तांकां मुन्सिपालिटीचें बिल्डींग आमी डेप्युटी कलेक्टराक दिलें. सांगपाचें एक मोठ्यांतली मोठी उमेद अजय सर हो डेप्युटी कलेक्टर आमकां मेळोन ताणें जे प्रयत्न सोडोवपाचे आमदाराक घेवन त्या लोकांचे केले खातीर हांव पयलीं धन्यवाद करता आमच्या आमदाराक प्रसाद गांवकाराक. तेच परी चडांत चड आज एक्टीव जायन आमचो डेप्युटी कलेक्टर सर अजय गावडे जे 24 वरां हे कोविडा खातीर काम केल्लें. 24 वरां आयज तो ऑफिसान रावन आमचें काम करता. तरी पिशान तो एडिशनल ताका पोस्ट आसा कुडचड्यार म्युन्सिपालिटीचो रवींद्र भवनाचे तेंय तो हँडल करता. त्या खातीर सरकाराच्या वतीन ताका हांव मागता सरकारान ताका एक बऱ्यांतलें बरें एवॉर्ड दिवचें. कारण FRC केश्यो ज्यो आसल्यो
आमच्यो जायत्या 20 वर्सां पयलींच्यो त्यो केन्नाच सुटाव जालो ना. हे आमदारा मार्फत ताणें जायते हे एफआरसीच्यो केश्यो चालीक लायल्यो आनी लोकांक ते प्लॉट आतां मेळोंक लागले. तेच भाशेन आमचे धरणग्रस्ताचे प्रॉब्लेम आतां आमदारान आनी आमचे मॅडम आमची मोन्सेरात, डेप्युटी सीएम आमचो बाबू कवळेकार, आमचो प्रसाद गांवकार सीएम, हेणी जायते वावुरून आयज आमच्या आमदारान ते ताडीक रावपाचे. जाल्यार सराक अजय गावडेक धन्यवाद करता, कित्याक जे पद्दतीन डेप्युटी कलेक्टर आमकां सांग्यार जाय आसलो ते पद्दतीन तो आमकां मेळिल्ल्या खातीर आनी सगळे नागरीक हे वतीन सांगेच्या हांव ताका चडांत चड देव बरें कर म्हणटा. सरकाराक एसली डेप्युटी कलेक्टर आमकां फाव केल्लो आनी एसली डेप्युटी कलेक्टर फाव जाल्ल्या कारणाक सगळी सोटाव जाल्या प्रश्न आनी देवान तेजेर आनी तेजे फामिलीचेर अजय सराच्या आशिर्वाद घालतात. सगळे लोक ताका सगळी एप्रिशिएट करता की कसलें काम डेप्युटी कलेक्टराक ऑफिसाक उरना, सगळे सुरळीत जाता. तरी पसून ते कडेन स्टाफ नासतना पर्यंत तो हँडल करता, हें म्हत्वाची जावन आसा. आनी हांव सरकारा लागीं मागता की असलो ऑफिसर आमकां सारको बऱ्यांतलो बरो ऑफिसर दिल्ल्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा सरकार. दुसरी जी गजाल आसा की बारीक लोक जे आसा केन्ना डेप्युटी कलेक्टर म्हणलें तांकां भायर रावचें पडटालें आनीक एक भंयसो निर्माण जालो. पूण अजय गावडे जो सर येयल्लो हांगा डेप्युटी कलेक्टर म्हणून आसा, हेजें ऑफीस सदां ओपन आसा आनीक जे सामान्य लोक येता तेंचे हांगा प्रॉब्लेमा तो आयकून घेता. आयज एफआरसी केसी लागून तशें वायल्ड लायफ सेंच्युरी जी नेत्रावळी आसा थंय तेणी स्पेशली कोर्ट हें केल्लो आसा आनी ज्या लोकांक त्रास जावपाक नाका, सांगेर येवपाक नाका अशें म्हणून तेणी ती योजना आसा ती कार्यान्वीत केल्ली आसा. हेजें कितें तुगे मत आसा? चोय हांव एक दीस डेप्युटी कलेक्टराक कसली कामाक लागून गेल्लो तेन्ना अजय सर आपणागे ऑफिसान नासलो, तो भायरूच बसून आसलो. एक जाणटी बायल येयली आनी म्हणपाक लागली अजय कलेक्टर म्हणलो कोण काय म्हूण. तेणें कलेक्टर कोण म्हणटा तो कोण सांगूंक ना कोण कलेक्टर म्हणतो. आनी तो भायरूच ते सांगपाक लागलो तुजी कसली प्रॉब्लेम ना बाबा, आपणा हे प्रश्न आसा करपाचे, आपणागे जावपा जाय. तेन्ना ते कळ्ळें सर, हांवें सांगलें तोच डेप्युटी कलेक्टर म्हूण. ती इतली रडपा लागली की असलो मनीस आपणा भायर येवन तो मेळटा आनी तो मनीस आपणाकूय जाता तूं कित्या लागून येयला काय कामाक. जाल्यार असलो आनी कलेक्टर आनी डेप्युटी कलेक्टर मेळपाक वालोर जाय आमच्या सरकाराकू. आयज जें ग्रहणस्थ जे कोर्ट केला नेतुर्ले तो हेजे पयलीं कोर्ट कोणें करूं ना. आयज तो कोर्ट केल्ल्या खातीर त्या लोकांक सांग्यार 30 किलोमिटर सांग्यार येवपाक पडना. 30 किलोमिटर सांग्यार रावन जे आमचो मिनिस्टर आमचो निलेश काब्राल आनी आमच्या आमदारान हो कोर्टाचें इनोग्रेशन केलें आनी आयज त्या लोकांक बेनिफीट मेळपाक लागले. जे आमचे धरणग्रस्त जावं जे वायल्ड लायफ सेंच्युरीचे जावं एफआरसीच्यो केश्यो थिंग सॉल्व जावपाक प्रश्न जाले. तेमकां हिंगा थिंगा वचोंक पडना. त्या खातीर हांव तेजो उपकारी, कित्याक उपकारी मुगे काम जायनाका पूण तेणें दुसऱ्याचें काम करपाक, सेवा करपाक तो आयज जोडटा आनी असोच जोडचो आनी फुडाराक तो एक बऱ्यांतलो बरो एक ऑफिसर जावचो. सर, तुमकां हांगा दिसता 2 वर्सां कंप्लीट जाल्ली आसा. कशे पद्दतीन तुमचे कडेन केसी येताल्यो आनी खंयचे केसी येयल्यो, तशेंच लोकांचो जो गांवगिरी लोक जे आसा वाठारांत नेत्रावळी आसतले, वाडे आसतले, ह्या लोकां कडेन तुजो सहभाग कसो येयलो सर? सगळ्यात पयलीं तुमकां सांगपाक बरें दिसता. हय, 2 वर्सां कंप्लीट जाली. जेन्ना पयलो डेप्युटी कलेक्टर सांग्याचो फूल टायम पयलो डेप्युटी कलेक्टर सांग्याचो मान जेन्ना म्हाका मेळ्ळो हांगा जावपाचो, त्या वेळार जेन्ना हांव पयले चार्ज घेतलो जानेवारी म्हयन्यांत आनी आज 2 वर्स कंप्लीट जायत आयल्यात. परिस्थिती वेगळी आशिल्ली, नवीन ऑफिस आशिल्लें, सगळी सिस्टम जाग्यार घालपाक थोडो टायम लागलो. कित्याक पुराय सांग्या तालुक्याचो फूल फायली सगळें केपें तालुक्यान आशिल्ल्यो, त्यो सगळ्यो हांगा हाडून सिस्टम क्रिएट करपाक थोडो टायम गेलो. आनी सिस्टम क्रिएट करतना अशे तरेन केली की लोकांक ती फ्रेंडली आसपाक जाय. कोणी लोक आयलो, हांव केन्नाच कोणाक लोकांक रावपाक दवरनाशिल्लो. आजुनूय तीच प्रथा आसा म्हाजी की मनीस हांगा कशे आसात की आमचो तालुका व्हडलो आसल्या कारणान वेल्ल्या सालजिने ते धरून सगळे लोक ते हाफ डे तेंचो ट्रॅव्हलिंगान वता. सो खंयचोय जेन्ना मनीस हांगा येवपाक लागलो ताका पयलीं म्हटल्यार इमिजिएटली ताका क्लियर करप ताची फायल, की तो मेळपाक सोदता म्हाका. म्हजें ऑफिस ताका अपॉयंटमेंट म्हजो कांयच लागना. कोणी मनीस आयलो जाल्यार म्हाका मागीर डायरेक्ट येवन मेळपाक शकतालो. सो ही वेवस्था हांवें सुरवातीच्यान केल्ली. हांवें कांय अपॉयंटमेंट सिस्टम करूं नाशिल्ली, कांय ना. मनशाक जेन्ना ताका टायम आसा तेन्ना तो म्हज्या ऑफिसान येतालो, डायरेक्ट म्हाका मेळटाले. इवन स्टाफा कडेन डायरेक्ट येवन म्हाका मेळटाले. हळू हळू लोकांक कळपाक लागलें की
ऑफिस जे नवीन तयार जालां ते लोकांक केपें वचचें पडना, सगळीं कामां हांगा सविस्तर जातात. अशें करून जो पीपल फ्रेंडली जे एडमिनिस्ट्रेशन आशिल्लें तें हांवें सुरू केल्लें आनी तें आयज पर्यंत चालू आसा आनी जो पर्यंत हांव हांगा आसा तो पर्यंत तें चालू उरतलें. आतां खुबशे सिस्टम हांवें इन प्लेस जाग्यार घातिल्ले आसात आनी लोकांचोय रिस्पॉन्स ते जेन्ना येतात ते सांगतात की कामां तांची बेगीन जातात. सो तें आयकून बरें दिसता, कित्याक मुख्य उद्देश सरकार आनी आमच्या ऑफिसाचो किंवा एज अ ऑफिसर म्हाका दिसता की आमी लोकांचे सर्वंट्स, वी आर कॉल्ड एज पब्लीक सर्वंट. हांव सदांच गव्हर्मेंट सर्वंट म्हणपाक म्हाका जाल्यार आवडना. हांव स्वताक एक पब्लीक सर्वंट म्हणून समजता. वी आर सर्वींग दी पब्लीक एंड दी सोसायटी. सो अशे तरेन ही एक विचारधारा हांवें ऑफिसान घातिल्ली आनी म्हजो जो सकयल स्टाफ आशिल्लो दे हॅव ऑल्सो बीन सेम मेंटेलिटी तांचे भितर हांवें क्रिएट केला. जेन्ना लोक येतात ते तांकां तशे तरेन हेल्प करतात. सर, खंयची केसी तुमी आतां हाताळल्या? जेन्ना ऑफिस जेन्ना आमी सेटअप केलें, तुमी जाणात की डेप्टी कलेक्टर एज अ रेव्हेन्यूची वेगळी वेगळी ताज्यो रिस्पॉन्सिबिलिटी आसात. आमच्या ऑफिसान पळयत जाल्यार पार्टिशन म्हणत, कन्वर्जन अशें केसी आसा जे नॉर्मल रेव्हेन्यू ऑफिस वर्क. त्या पलीकडे वचून आमचे जेन्ना FRC केसीस ज्यो आसात, फॉरेस्ट रायट एक्टाच्या अंडर ज्यो फॉरेस्ट रायट क्लेम, सांगे हो असो भाग आसा जंय फॉरेस्ट चड आसा आनी अशा कारणां खातीर ह्यो क्लेम ज्यो आशिल्ल्यो 1222 पुराय गोंयभर आमचे साऊथ गोवातले सगळे तालुके, सालसेट सोडलो जाल्यार सगळ्या तालुक्यांनी आनी वास्को सोडलो जाल्यार सगळ्या तालुक्यांनी FRC केसी आसात. तशेंच वाळपय म्हणटा नॉर्थाक आसात. पुराय जर पळयलें जाल्यार जेन्ना हांव हांगा जॉयन जाल्लो तेन्ना एकाय फक्त एक 30 केसी प्रोसेस जाल्ल्यो, 28-30 केसी प्रोसेस जाल्ल्यो. आतां हांवें FRCच्यो फॉरेस्ट रायट एक्टाच्या अंडर ज्यो क्लेम्स आशिल्ल्यो त्यो अरावंड 450 केसी हांवें ऑलमोस्ट अप्रूव केल्ल्यो आसात, क्लियर जाल्ले आसात हांगा ह्या 2 वर्साच्या मदीं इलेक्शन्स आयलीं, मागीर आतां कोरोनाचो. सो असो वेळ म्हजो गेलो तरी सुद्दां एका सेम स्पीड मेंटेन करून अरावंड 450 केसी ज्यो एखादे बाकीचे तालुक्यांनी इतले अप्रुवल जाले नासतल्यो. हांव अशें म्हणना की एक सिस्टम हांवें प्लेस केली आनी FRC केसी क्लियर. तेजे पलीकडे वचून देन आय वॉज अपॉइंटेड एज अ नेत्रावळीचो वायल्ड लायफ सँच्युरीचे कलेक्टर म्हणून अपॉइंट केलें. ते एक्चुअली 6 म्हयने पळय काम सुरू जावपाचें आशिल्लें, पूण अगेन कोरोना आयलो. आतां हांवें तें फूल फ्लॅज ऑफिस सेटअप केलां. कशें आसा, सांग्या हो असो परत हांव तें कित्याक परत म्हणटा, ट्रॅव्हल करपाक लोकांक खूब त्रास जाताले म्हणून हांवें मुद्दाम स्पेशल कोर्ट आमचे सरांनी प्रसाद सर तशेंच डिस्कस केलें की सर आमी म्हटलें थंय कोर्ट थंय सेटअप केल्यार बरो, कित्याक लोकांक येवपाक त्रास जावचे ना म्हणून ते सगळे सरकारा कडेन फॉलोअप करून ते ऑफिस आतां नेत्रावळी जे गव्हर्मेंट हायस्कूल आसा थंय तांचो फूल एक हॉल घेवन थंय सेटअप केला, जेणे करून थंयच्या लोकांक केसी घेवपाक ते बरें पडटा. सो 3 हियरिंग जाल्लीं आसा ऑलरेडी आनी म्हजो एक 2-3 म्हयन्यान हांव बाय आतां आमी ऑक्टोबर आनी नोव्हेंबर डिसेंबर अशें करून बाय जानेवारी म्हटल्यार सगळे तांचो वायल्ड लायफ सँच्युरीच्यो ज्यो केसी आसात क्लेम्स, आतां एट प्रेझेंट म्हाजे कडेन 450 सुमार केसी आसात, त्यो डिस्पोज करपाचो म्हाजो सेकंड टार्गेट आसा. पयलो FRCचो आशिल्लो आनी FRC ज्यो उरल्यात ज्यो स्पॉट व्हेरिफिकेशन जावपाचे आसा ते येणाऱ्या 6 म्हयन्यान जशें सुप्रीम कोर्टान डेडलायन दिल्लो आसा की जून 21 पर्यंत ह्यो केसी सगळ्यो क्लियर करपाक जाय. आनी म्हाका दिसता आमी एक डेडलायन दवरल्या, एक टायम फ्रेम घातला की म्हयन्यान कितले केसी जावपाक जाय अशें तुमी कॅल्क्युलेशन करून प्लॅनिंग केलां आनी येणाऱ्या 4-5 म्हयन्यांनी हे सगळे जातले FRCच्यो सेम वायल्ड लायफ. तिसरो इश्यू जो आमी हातीन घेतिल्लो तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें, SIPचो डॅम इश्यू. हो खूब 40 वर्सां पयलीं पासून पेंडींग आसा. सरकारान ह्या वेळा स्पेशल इनिशिएटीव घेवन आमचे रेव्हेन्यू मिनिस्टर तशेंच आमचे प्रसाद सर, फिलीप नेरी सर, ऑनरेबल डेप्युटी CM, ऑल दीस ऑनरेबल CM सगळे धरून सगळ्यांनी एक निश्चय केल्लो की हे आमी सॉल्व करपाक. ताका लागून म्हाजी स्पेशल रिस्पॉन्सिबिलिटी दिल्ली आनी ते घेवन आमी पुराय स्टडी करून कॅम्प केले. हांवें 3 कॅम्प केले कित्याक डेटा म्हाका व्हेरीफाय करपाक जाय आशिल्लो. सगळी चडशी डेटा कलेक्ट जाल्लो आसा, डेटा एनालिसीस हांवें स्वता केला आनी ह्या विकान तो जे लोकांक क्लास 2 to क्लास 1 दिवपाचे आशिल्ले ते सुद्दां ह्या विकान आतां गव्हर्मेंटाक फॉरवर्ड करता. जो आमी प्रॉमीस केल्लो की हे म्हयने भितर पयलो जो इश्यू आसा क्लास 2 to क्लास 1 जेचे जावना तो फॉरवर्ड करपाचो, तो हांवें पुराय तयार करून तेंय काम जातलें. सो अशें तरेन हे 3 मेजर म्हाका म्हाजे प्रोजेक्ट्स अशें दिसतात गव्हर्मेंट एज अ ऑफिसर. एक म्हणटा FRCचो इश्यू आशिल्लो, दुसरो हांवें सांगलें वायल्ड लायफ, तिसरो SIP डॅम आनी जनरल एडमिनिस्ट्रेशन. हांगा हांव जाता तितले बेगीन डिस्पोज करतात. पार्टिशन केसी हांगा कोणाले कांय पेंडींग उरनात, कन्वर्जन कोणाले केसी आयले पेंडींग, रेग्युलरायझेशन ऑफ अनऑथरायज्ड स्ट्रक्चर हे आमी कशें आसा खुबशे इश्यूज पेंडींग उरताले, TCP रिपोर्ट येना किंवा आनी हेर डिपार्टमेंटाचे रिपोर्ट येना म्हणून हे पेंडींग उरताले. म्हजे कडेन जसो रिपोर्ट येता इमिजिएटली नेक्स्ट डे तांचे चलन काडून ती ऑर्डर इश्यू केली वता.
ओवरऑल सांगपाचें दिसत जाल्यार हांवें एक 7-8 डिपार्टमेंटांनी काम केलें. डेप्टी कलेक्टर वास्को थोड्या वेळार आशिल्लो, त्या वेळार मागीर मडगांव आशिल्लो. वेगळ्या वेगळ्या डिपार्टमेंटांनी हांवें अशें काम केलें आनी सांग्यार जेन्ना म्हजें पोस्टींग जालें एक वेगळो अनुभव, कित्याक म्हाका अशा लोकांच्या खातीर काम म्हणल्यार ते डावन टू म्हणल्यार तांचे कडेन वचून काम करपाची संदी मेळ्ळी आनी ही अशीच फुडें म्हजी तांकां सेवा दिवपाचें कार्य चालूच उरतलें. कित्याक ह्या लोकांक बरोबर काम करप एक वेगळी उमेद आसता की गांवांत वचून जेन्ना आमी तांचे प्रॉब्लेम्स व्हडले आसनात, तांचे प्रॉब्लेम ल्हान प्रॉब्लेम आसतात, तांचे इश्यूज ल्हान आसतात आनी तांकां कशें आसता हे लोकांक हांवें म्हाजो एक्सपिरियन्स असो दिसता की तांकां तूं फक्त मेळ्ळ्यार पुरो. ते जेन्ना एक मनीस जेन्ना विलेजान तुज्या ऑफिसान येता तें काम जाल्लें जाय अशें आसता, पूण तो डेप्टी कलेक्टर तांकां मेळटा, तांचे कडेन 2 उतरां उलयता किंवा 2 तांचें आयकून घेता, हेंच तांकां खूब जाल्लें आसता. कित्याक खुबशे वेळा अशें दिसून येता की तांकां लोक मेळनात, ऑफिसर जे आसात केन्ना केन्ना तांकां मेळनात आनी ते दिसता की जेन्ना आपूण इतलो चलून आयलो आनी ऑफिसर आपल्याक मेळना अशें हांव जावपाक दिना. एखाद वेळ हांव चुकून दुसरे कडेन मिटिंगेक उरत, पूण जर केन्ना आपयला हांवें किंवा ते लोक जेन्ना मेळपाक येता वयस हांव तांकां मेळटा. आमकां टायम असो आसना. हांव म्हजें ऑफिस नॉर्मली 5:45 हांव हांगा 6, 7, 8 म्हयने सुद्दां ऑफिसान आसता, कित्याक खुबशे इश्यूज हे चालूच उरतात. आनी सांगपाक दिसता की हांव 3 चार्ज आसून सुद्दां डेप्टी कलेक्टर हो म्हजो मेन पोस्ट चार्ज आशिल्लो. चीफ ऑफिसर काकोडा कुडचड्या म्युनिसिपालिटी थंय तेच हांणी म्हजो काम करपाची पद्दत तशीच आशिल्ली. रवींद्र भवन मेंबर सेक्रेटरी आनी आतां चवथो नेत्रावळी वायल्ड लायफ सँच्युरी कलेक्टर अपॉयंट केल्लें आसा. सो म्हाका काम करता आसतना चारय हेजो अनुभव घेता आसतना हांवें असो की हांवें मॅनेजेबल सगळें मॅनेज करूं येता. म्हणून ती सिस्टम जर तूं घालून दवरीत त्या ऑफिसान ती जर सिस्टम घालून दवरीत जाल्यार काम करप सोंपें जाता. स्टाफांक मातशें सेन्सिटायज करपाक जाय, लोकां कडेन कशें उलोवपाक जाय, वागपाक कशें जाय. लोक जेन्ना तुज्या ऑफिसान येता ह्या लोकांची व्हडलीशी जी डिमांड आसा, बारीक बारीक कामां तांची बारीक बारीक कामां सरकार आमचें सरकार जें आसा तांचोय उद्देश तो आसा की आमचे थ्रू एज अ ऑफिसर वी आर द चॅनल ऑफ दीस गव्हर्मेंट. सो आमी तांचे कडेन पावोवपाचें काम आमचें आसता आनी ते बरे तरेन पावत जाल्यार एक एडमिनिस्ट्रेशन बरें दिवपाक मेळटा. तोच प्रयत्न म्हाजो फाटले 2 वर्सां आशिल्ले आनी जो पर्यंत हांव हांगा आसा तो पर्यंत ह्या पुराय सांगेकारांक एक बरी सर्वीस दिवपाचो म्हाजे कडेन यत्न आसतलो. म्हजो पर्सनल नंबर हांवें सगळ्यांक ओपनली शेअर केल्लो आसता. केन्नाय ते म्हाका फोन मारतात, रातचे 1-12 सुद्दां फोन लोकांचे अटेंड केल्ले आसा हेजे पयलीं डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या टायमार किंवा खंयचोय असो न्ही की म्हाजो फोन नंबर एक बारीकांतले बारीक मनीस म्हाका फोन करूं शकता. हांव म्हणटा केन्नाय कोणाक स्टाफाक फोन कर म्हणून, हांव म्हाका स्वता फोन कर म्हणटा आनी अशे तरेन लोकांक थंय कॉन्फिडन्स मेळटा. कित्याक त्या मनशाक जेन्ना दिसता की हांव तांचे कडेन उलयलो फोनार तांकां तितलो धीर मेळटा. म्हणटकीर डिजास्टर टायमार म्हणात किंवा कोरोनाच्या टायमार हांव स्वता लोकांच्या घरान गेला, लोकां कडेन उलयलां, तातूंत म्हाका दिसून आयलें की होच वेळ ह्या वेळार लोकांची आमकां सेवा करपाची. म्हाका तरी हे कोरोनाच्या टायमार सांग्या भागांत रावून काम करपाची म्हाका एक संदी मेळ्ळी. आय एम रियली हॅप्पी. आनी हो लोक वेगळे सांग्या हांव जेन्ना लोकां कडेन काम इतले डावन टू अर्थ, तांचे इतले शिस्तबद्ध. एकदां लोक जेन्ना ऑफिसान भितर सरतात ते जाणटे लोक जेन्ना ते चप्पल काडून सुद्दां ते म्हणल्यार कोर्टान सुद्दां येतात जाल्यार इतले तांचे भितर ते आसा न्ही. सो इट वॉज माय फॉर्च्युनेट टू बी हियर. जो आनी इतलेंच सांगूंक सोदता की म्हज्या कडेन कोणाकूय कितें काम आसत अवश्य ऑफिस जें आसा न्ही हें तांचेंच ऑफिस. गव्हर्मेंट ऑफिस इज ऑफिस ऑफ द पब्लीक. लोकांचे ताणें येवचें, कितें इश्यू आसा ते डायरेक्ट म्हजे कडेन येवन उलोवचें आनी तांची जी कितें कामां आसा ती सहज करूं.